Parents of students at the government primary school in Kuisend under Barsam Kuidem Panchayat boycotted classes to protest the installation of mobile tower on the school ground. They raised health and safety concerns demanding immediate action. Last time सांगिल्लें कितें पयलीं व्हिडिओ केलो पळय तेन्ना सांगिल्लें तो टॉवर सपोज थंय कंप्लीट जालो जाल्यार आमी ह्या वर्सा भुरग्यांक हाडपाना म्हणून तो टॉवर ऑलरेडी थंय जालो आसा ताका आमी भुरग्यांक आयज आमी रेडी दवरलेलो बट आमी हांगा दवरलो धाडूना शाळेंत कित्याक आमकां थंय भुरग्यांक धाडलेलो नाका थंय मेन म्हळ्यार खेळपाक ग्रावंड ना आनी थंय पयल्यार सारकें माती देव मारलेलो पळय आख्खो भितर गेलो आसा थंय खूब डॅमेज आसा म्हणून आमी भुरग्यांक थंय धाडपाना. आनी शाळा बरी आसता ना शाळा बी खूब डॅमेज आसता. म्हणजे आतां भुरग्यांनी शिक्षण कशें करता भुरग्यांक आमी ऑनलायन खंय शिकोवपाक शकता एग्जाम दिवपाक शकता पूण आमी थंय धाडपाना तें आमी सारकी घट धरली आसा थंय धाडपाना म्हणून. आनी हेजेर उपाय कितें आसतलो आतां उपाय म्हळ्यार आतां गोवोरमेंटान आमकां सांगपाक जाय कितें करता तें आमी आमकां खंय कितें शाळेक खंय अरेंज करून दिता किंवा थंय धाड म्हणटा आमी थंय धाडपाना धाड म्हळ्यार सुद्दां बट तेमी आमकां दुसरे कडेन खंय तरी शिफ्ट करून दिवपाक जाय शाळा. धाडपाना म्हळ्यार अशें करून धाडपाना म्हूण सांगलें पळय लास्ट टायम ती आमी आमदाराक कळयल्लें आमदार येयलो पयर मिटींग बी घेयली तेणी सद्या टेम्पररी आमकां थिंग करून दिता म्हळ्यार ऑलरेडी तेणी अर्द सामान बी हाडला पूण टायम लागतलो पूण ती टेम्पररी जाली पूण आमकां आतां ही परमनंट खंय शाळा जाय ही गोवोरमेंटान आमकां बांदून कित्याक तेणी आमकां ऑलरेडी सांगलें पूण पयलीं खबर आसतली कितें ऑब्जेक्शन फायल बी हेंग धाडलें तेंकां तरीक आसतना ते आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट EDI बी येयल्लो आनी EDIन सांगलें आमकां ते सेंट्रलाच्यान येयलें कोण लागना पंचायत लागना आमदार लागना कोण लागना म्हूण पूण तांकां एक हांवें क्वेश्चन केलो कितें सर म्हणलें विदावट एनी आमगे गोवोरमेंट आमगे गोवा गोवोरमेंटाक कोणूय सायन करून जाता काय म्हूण तो तेजेर आन्सर दिवपाक शकना हितून कळपाक जाय कोण जाल्यार कोणी तांकां सायन दिलें पूण तेंगे अशें जालें कितें आतां गोवोरमेंटाक कितें जालें पब्लिके पडून गेलें ना तें जें तांकां जाय तें करतले तशेंच आमी ह्यान तशें केलें न्हू आमी जशें धरलें तशें आमी रावतले भुरग्यांक धाडपाना आज सद्या थंय करून दिता म्हळ्यार नाल्यार इवन घरा कडेन जाल्यार घरा कडेन शिकयता आमी. भुरग्यांक त्रास जाता खूब पयस पडटा भुरग्यांक आनी टावर जाला अशें करून भुरग्यांक त्रास जावना भुरग्यांक आतां पयलीं कितें व्हड उरतालीं आतां ल्हान भुरगीं आतां 1.5 किलोमिटर 2 किलोमिटर भुरग्यांक त्रास जाता न्हू वचपा खातीर पूण आतां पावसाळ्याक कितें भिजयत वयता त्या खातीर हांवें तें घर दिल्लें तांकां. ते लोक येयले तुजे कडेन हय लोक म्हाजे कडेन येयले कितें म्हळ्यार भुरग्यांक लागून बेजार येता तुगे घर आसलें न्हू तें दिवया म्हणपाक पदर घालून आमी भुरग्यांक शिकया म्हणपाक लागले हांवें ओके म्हणलें.